तुझ्या हे पवित्र मिसाचे भेटीक दोन्या होय रूप मारून आमची गरीब काळजा आज तुका दिता कोदी तारगा होय रूप मारून आमची गरीब काळजा आज तुका दिता कोदी तारगा आम्ही सोडला तू दिवसोर पोतविदा भिवून म्हूण मोगान आयल्या ह्या वेळार पांय कोण किरकोळ काळजां आमची दोया दिव तुका एक मोगाचो नमस्कार पांय कोण किरकोळ काळजां आमची दोया दिव तुका एक मोगाचो नमस्कार एकट्याक आमी तुजी देणी सोबार आर्गां तुका दिवंक आयल्या ह्या जाग्यार भोगोस आमकां देवूय नवे उपकार गावून मोग तुजो सांतोल्या संसार भोगोस आमकां देवूय नवे उपकार गावून मोग तुजो सांतोल्या संसार आपयल्या म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे भेटीक दोन्या होय रूप मारून आमची गरीब काळजां आज तुका दिता कोदी तारगा होय रूप मारून आमची गरीब काळजां आज तुका दिता कोदी तारगा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं बाबा भयणीनो केदो खोशेचो दीस आमकां कोरेजमाच्या काळान पास्कांची तयारी वो मिनतींनी आमी करीत आयल्या आनी आयज पवित्र सातळ्यान ह्या निमाणे 3 दीस एकदम पवित्र आमकां आनीक एक पवित्र सभा कशी अंजूंची फिरगोज कशी आमी एका मनान एका काळजान हांगा एकठांय जायल्या देदून दिल्ले आमकां मोगाचे संस्कार संभ्रमूक पयले सुवातेर मिसाची भेट यादनिकीपण आनीक सेवा करूंक आमकां सगल्यांक उलो आसा तर ह्या पवित्र मिसा भेटेन भाग्यनपणान बाबार्थान आनी सहभागिलीपणान आमी वांटो घेवया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, गोबराच्या बुधवाराक सुरू केलोली 40 दिसांची
प्राचीत काळाची यात्रा केल्या उपरांत आयज जावन जेजूचे पुनर्जीवनपणाचे परबेक आमी तयारी सुरू करता. ह्या 3 दिसांक पवित्र रिदूम म्हूण आमी पाचारता. आयज सोम्या जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो ब्रेस्तार आमी समोरमता. निमाण्या जेवणार जेजून 2 संस्कार स्थापलेत, म्हणजे मिसाचो संस्कार आनी अर्दीचो संस्कार, आनी मोगाची आज्ञा आमकां दिली. आयच्या समारंभाक आमचो विशय जावन आसा मिसाची समारंभणी सेवेंतल्यान जियोन बोरवांचो थीर करुया. जेन्ना मिसाचे समारंभणेंत आमी सहभागेली जाता तेन्ना जेजूच्या मोगा सेवेचे संस्काराचे आमी बागेली आनी वांटेली जाता, जाचे वरवीं आमी न्हय फकत एक भक्ती वो कायदो पाळटा, पूण जेजूच्या बोळान भरून जेजूची मोगा सेवेची आज्ञा जियोंक आमी वावुरता. निमाण्या जेवणार मिसाचो संस्कार स्थापल्या उपरांत जेजून शिसांचे पांय धुले आनी तांकां एक आज्ञा दिली, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमीय करात. तर मिसाचे समारंभणेंत शिताबेन वांटो घेतल्या उपरांत हो संस्कार आमच्या साद्या चालत्या जिवितांत मोगा सेवेच्या कोण्या वरवीं आमी जियोंक आनी पाद्रीपणांक आपोवणी उत्पन्न जावंक देवाची कृपा हे मिसाचे समारंभणेंत आमकां मागुया. बाबा भयणीनो, देवान आमकां साबार देण्यांनी बोल्ल्यांत आनी बरीत आसा. आनी इतलीं देणी बोल्लेलीं आसतना जेन्ना आमचें काळीज कुशेच्या उमळ्यांनी ह्या देवाक दिनवासता, वाकाणटा आनी बुजता, तरी आसतना आमी आंगातूय पडटा, चुकता आनी देवाक ओकमान करता. आनी दर मिसाचे सुरवातेक आमी तेंच ओळखून घेता, देवा मुखार खालती जाता, सायबा आमकां बोगोस आनी आमचें अर्पण आमची भेट मानून घे म्हूण मागता. आयज आमी आख्खी पवित्र सभा कशी कुमन्यांव घेता तितले पावटी फुडें देवाक दुखयला. ह्या जेजून दिल्ल्या याज्ञिकांक घोडे दुखोवन आमी देवाकूच दुखयला. मिसाची भेट संभ्रमल्या, पूण म्हज्या शेजाऱ्याक घरांत रावतल्या इदेशी दोळ्याळ जावपाक आमी चुकल्या. देवाची काकुतीक उलो मारुया. सोम्या जेजू, मिसाच्या संस्कार स्थापून तुवें तुज्या कुडी रोगताचें जेवण आमकां फावो केला, पूण मिसाच्या बेटेन फावो ते पोरी सहभागेली आमी जावंक नात. आनी पातकान आसतना संस्कारांत आमी तुका शेवला. आमकां बोगोस. सोम्या काकुतकोर. क्रिस्ता जेजू, याज्ञिकी आपोवणें आमच्या जायत्या तरणाट्यांक तूं फावो कोत्ताय, पूण आमच्या गोरेब्यांनी आनी आमचे फिरगोजेंत ह्या तरणाट्यांक तांच्या आपोवण्यांक होयकार दिवंक आमी तेंको आनी मार्गदर्शन दिवंक ना. आमकां बोगोस. क्रिस्ता काकुतकोर. सोम्या जेजू, तुज्या शिशांचे पांय धुवन तुवें आमकां मोगा सेवेची आज्ञाय वेव्हारांत घालूंक देख फावो केला, पूण आमी आपस्वार्थी आनी गोरवायेन बोल्लोली जावन मीस एक कायदो कसो आमी पाळला आनी आमच्या भावा भयणींक आमी किकोंत केला. आमकां बोगोस. सोम्या काकुतकोर. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. Mójma deva kut sorgi. Shanti poriamo lasciamo świat sonsari. Sorbe sporadeva, sorgi czaraya, sorbu widadeva baba. Ami tuka wakanta, ami tuji stuti kota, ami tuka namaskar kota, ami tuka
तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका निवासता सोम्या एका चोरीत पुता जेजू क्रिस्ता सोम्याक देवाक देवाची शिली बापाच्या पुता तूं संसाराचे पाप काताय आमची काकूट कोर तूं संसाराचे पाप काताय आमचे मागणे ऐकून घे तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची काकूट कोर कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाते देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं सोबी एकलोच तूं पवित्र बाबडीनं या पवित्र मिसा भेटेन आमी आमच्या जण एकल्या सांद्या पासत अंजुना फिरगोजी काल येतल्या एका कुटुंबा पासत समुदाया पासत आनीक नॉन क्रिश्चन भाव भयणां पासत आमी मागता आमच्या सरकारी फुड्या पासत मागता जेन्ना संवसारान झुजां चलतात हांगा थंय ही मोठी झुजां आमकां सगळ्यांक लागतात थंय पालोवचे पासत आमी मागता शांती पासत आनी आयचे मिसाचे इंतेसांव आल्बर्ट डिसुजा आनी फामील भेटयतात शापोरा तांच्याही पासत मागुया सर्वेस्परा देवा भोव पवित्र निमाण्या जेवणान वांटो घेवंक आमी एकवट्टान तुज्या एकल्या जणीत पुतान आपणाकूच मरणाच्या आधीन करून वेतालो तेन्ना नवें सासणीक बलिदान आपले मोगाचें जेवण कशें पवित्र सभेचे आधीन केल्ल्या येद्या वर्त्या गुटांतली मोगाची आनी जिविताची भरती आमी जोडूंक फावो कर म्हूण मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सभें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक इस्रायल पोरजेन देवाक नाकारलोलो देवान तिका सांडूंक ना पूण मोइसेसा वरवीं तिका ताणें सुटका फावो केली ही सुटकेची यात्रा सुरू करचे पयलीं देवान तिका एक जेवण करूंक फरमायलें आनी ह्या सुटकेच्या जेवणा वरवीं इस्रायल पोरचे लागीं ताणें एक करार स्थापलो ही इतिहासीक गजाल आमकां सुटकेच्या पुस्तकांत परगट जाता कोरींतकारांक चीट बरोवन भागिवोन पावलो मिसाची समोरमणी एक जिवाळ उगडास आनी एक संबंदाचे हातियार म्हूण परगट कोत्ता कोरींतकारां मदें मिसाचे समोरमणेंत लेगून वेगळोचार आसलो देखून जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं एकवट आनी भाव भयणीपण रचून हाडूंक आनी जियोंक बागिवोन पावलो तांकां उलो मारता निमाणें जेवण फकत एक भक्तीची समोरमणी न्हय म्हूण दाखोवंक जेजू आपुणूच आपल्या कोरण्या वरवीं जिवी गोवायकी दिता आपूण देव स्वयंबाचो म्हूण जाणा जावनूय जेजू चाकोर जाता आनी आपल्या आपोसलांचे पांय धुता ह्याच खातीर मिसाचे भेटेचे समोरमणेक 2 आल्तार
वो वेदी आसात. इगोर्जेंत वेदीर मी समोर उबल्या उपरांत ताचो फळ संवसाराचे वेदीर आमी जिवंक गरज ना तर मिसाचे बेटेची समोरमणी एक भायली भोक्ती एक्सटर्नल रिच्युअल कशी आमी पाळटल्या. चितान ही वाचपा आयकुया. सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्ताच्या देसान मोइजेसाक आनी एरोनाक म्हटलें, सगल्या म्हयन्या मदें हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो, म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो. आखे इस्रायल पोरजे कोडे उलोवन तांकां सांगात, हे म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जण एकल्यान आपल्या हिणांतलो एक मेंढरो घेवचो. दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो. आख्या मेंढऱ्याचें मांस खावंक एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच आसा त्या शेजाऱ्याक हाच्या कुटुंबान मनशां आसात त्या प्रमाणे भागाक घेवचो. जण एकलो कितलें खातलो तें पळोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय तें थारावचें. तो मेंढरो जावंक जाय खोत नाशिल्लो, दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो. मेंढरो वो बोकडोय बी जावं येता. ह्या म्हयन्याचे 14 तारखेर पर्यंत तें जनावर सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळीं इस्रायल पोरजां एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावराचो प्राण काडटलीं. मागीर ताचें इल्लें रगत घेवन ज्या घरांनी त्या जनावराचें मांस खावचें आसा त्या घरांच्या दारांच्या दोनूय कवाडांचेर आनी उमऱ्यांचेर तें लावचें. ते राती तें मांस उज्यान भाजून खावंक जाय. खोमीर घालूंक नासलोलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन तें मांस खावंक जाय. तुमी तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन. तुमच्या पेंगटाक बांदात, पांयांक वाणो घालात, हातान एक दांडो घेयात. वेगीं वेगीं तुमी तें जेवण करतल्यात, कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पासकांचो. ते राती इजिप्ताच्या देसांतल्यान हांव येतलों आनी सगल्या मालगोड्यांक जिवेशी मारतलों, मनशांक तशें मनजातींक. आनी सगल्या इजिप्ताच्या देवांक हांव खास्त लायतलों. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी रावतात तीं घरां दाखोवंक हें रगत जातलें एक खुणा. आनी तें रगत दिश्टी पडटोच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना फुडें वेतलों. आनी जेन्ना हांव इजिप्ताक खास लायतलो तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी समोरमतल्यात. संस्थीचे संस्थीक. सर्वेस्पराचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब गायन गावन जातलो. क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सडवणेचें पात्र उबारतलो. जबाब. क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार
ताच्या भक्तांचें मरण भोव मोलादीक. हांव तुजो चाकर, तुजे चाकरणीचो पूत. म्हज्यो सांकळी तुवें तोडून उडयलाय. जबाब: दिन वासनेची कास क्रिस्ताच्या रोगान आमकां वांटो दिता. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. सोबे माजार सगळे ताचे पोरजे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलो. जबाब: दिन वासनेची कास क्रिस्ताच्या रोगान आमकां वांटो दिता. पागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेलें चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, सोम्या कडली हांवें शिकवण घेतली, तीच हांवें तुमकां दिली. सोम्या जेजूक पराधीन केल्लो ते राती ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिन वासून तो मोडलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समर्पणची. हें म्हज्या उगडासाक करात. तेच परी जेवण जातोच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान स्थापलोलो नवो करार. तुमी तांतलें पियेतात तितलेय पावटी तें म्हज्या उगडासाक करात. देखून तुमी हो उंडो खातात आनी ह्या पात्रांतले पियेतात तितलेय पावटी सोमी येव पर्यंत ताचें मरण तुमी परगट करतात. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. हांव तुमकां एक नवी आज्ञा दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. जुवावा प्रमाणे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पास्कांचे परबे आदीं जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाण आसलो. ताणें संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो सदां मोग केलो, पूण आतां सुपूर्णायन तांचो मोग करून दाखयलो. तांचें रातचें जेवण चलतालें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान शिमावाच्या पुता जुदास इस्कारियोताच्या मनांत घाल्लें. बापान सगळें आपल्या हातांत दिलां. आपूण देवा तायन आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणा जावन जेजू जेवणा वेलो उठलो आनी आपलें आवारण काडून आपल्या पेंटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एका तोस्तान उदक ओतून तो शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलेलो त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो. तो शिमाव पेद्रू सोडशीं गेलो. पेद्रून ताका म्हणलें, सोम्या,
तूं म्हजे पांय धुताय. जेजून ताका परतीपाड केलो. हांव करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलो. पेद्रून ताका म्हणलें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कदींच दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हणलें, हांव तुका धुना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. शिंवां पेद्रून परतीपाड केलो. तशें जाल्यार सौम्या, म्हजे पांयच न्हय, बगर म्हजे हात आनी म्हजी तकलीय धू. जेजून ताका म्हणलें, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगलोच नितळ आसा. तुमी तर नितळ आसात, पूण सगले नात. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें तो जाणा आसलो. त्या पासत ताणें म्हणलें, सगले तुमी नितळ नात. तांचे पांय धुवन जातूच आपलीं आंगोस्त्रां घालून जेजू आपले सुवातेर परतून आयलो. ताणें म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात मूं? तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात, आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटोच तुमचो गुरू आनी सोमी जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करचें. सोम्याचें शिववर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावानो, 2 वर्सां आदीं म्हजी आंटी म्हज्या मामाची बायल दुयेंत पडली. तिका 3rd स्टेज कॅन्सर डायग्नोज जालो. आनी डायग्नोसीस जातूच ऑपरेशन करून किमोथेरपी आनी त्या उपरांत रेडिएशन तिका घेवचें पडलें. आनी आमी जाणो, किमो घेतात तेन्ना त्या मनशाक कितले कश्ट आनी व्हडवडे सोंसचे पडटात ते. दुसरो तिजो डोस जातूच तिचें तोंड भितरल्यान फुटलें. आपली लुती गिळोंक, थोडेशें उदक पासून गिळोंक तिका जबर दूख जाताली. जेवण कांयच चलनासलें. आनी कसल्या वेळार दुखान रडोन न्हिदोनूच ती आसताली. उठोंक पासून तिच्यान घडोनासलें. तर हांवें घरा लागीं विचारलें तिका केन्नाय ह्या दिसांनी कुमन्यांव दिला काय म्हणून. तांणी सांगलें ना म्हणून तिका आजून पासून कोणेंच कुमन्यांव दिवंक ना. तर हांव सिमनारीन थावन पिलार थावन आमच्या घरा तिका कुमन्यांव घेवन गेलो. जेन्ना हांव गेलो तेन्ना ती हांतरुणार आसली. दोळे मातशे उगडूंक सोदताली, पूण कांयच बळ तिच्या कुडींत नासलें. उठोन बसोंक आनी बसोन कुमन्यांव घेवंक बळ पासून तिच्या कुडींत नासलें. तर आमी आदार करून मागणें करून तिका कुमन्यांव दिलो. कुमन्यांव दिल्या उपरांत हांव म्हज्या घरा गेलो म्हजे मामीक भेट दिवंक. आनी 15 मिनटांनी हांव परत आयलो मामाच्या घरा. मामाच्या घरा आयल्यार मामी फोनार उलयता, बरी भोंवता. म्हाका पळोवन अजाप दिसलें, कित्याक 15 मिनट्यो पयलीं तिचे लागीं उठोंक पासून जायनासलें. पूण जेजूक जेन्ना तिणें शिंवलो तेन्ना 8वे स्टोरेची घोटाय तिका फावो जाली. फाटले घरे 1 म्हयनोभर तिका जिवंक पासून नाका आसलें. शी वॉज टायर्ड ऑफ लायफ. जीव सोडूंक ती सोदताली. पूण ज्या वेळार जेजूक आपल्या काळजांत तिणें घेतलो तिका 8वे स्टोरेची घोटाय फावो जाली. आनी आपल्या जिवितांत जीव सोडून न्हय पूण घोटाय घेवन जिवितांत फुडो करूंक तिका सगळी घोटाय जेजून फावो केली. आयज सारकीच ती बरी आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो घोडे, आमी जितले फावटी मिसाच्या बलिदानान भाग घेता, जेजूक आमच्या काळजान शेवता, थंय वचून आमी दिमी घालून दिमेर पडोन मागणें करता, कसलो आमचो अनुभव जाता काय? जेजू म्हज्या काळजांत आसा म्हणून खरेंच म्हाका खुशालकाय भोगता. जेजू म्हजे सवें एक जाला तेन्ना म्हजी दूख आनी म्हजी पिडा जेजू पयस कोत्ता हो भावार्थ म्हज्या काळजांत आसा काय? वो म्हजी दूख आनी पिडा पयस जायना जाल्यार पासून जेजू म्हाका ती व्हरोंक आनी सोसूंक घोटाय दिता हें म्हज्या काळजांत हांव बाळगून दवरतां काय? कसलो अनुभव म्हजो जेन्ना जेजू म्हज्या काळजांत भितर सरता. जेन्ना कोवीड ही महामारी आयली तेन्ना आमकां
मिसाचें बलिदान उणें जालें. कोणी आमी टीव्हीर पळयताले, पूण जेजूक आमच्या काळजान शिवंक आमकां मेळो नासलो. आनी जायतोच लोक उद्गारतालो, केन्ना ही महामारी बंद जातली, मिसाच्या बलिदानांत आमकां वांटो घेवंक मेळटलो आनी जेजूक आमच्या काळजान शिवंक आमकां मेळटलो. हांव नकळो तुमचो अनुभव कसो आसलो तो. कोणी थोड्यांचो अनुभव आसलो बरें जालें, मिसाचो सकाळीं उठोन मिसाक वचोंक आनीक त्रास ना. कोणी थोड्यांनी म्हणलें आसतलें, पूण चडशे जाणांनी पॉजिटिवली म्हणलें केन्ना महामारी बंद जातली आनी जेजूक आमच्या काळजान शिवंक आमी आशेताल्यो. हो तर आमचो अनुभव जालो जाल्यार मिसाचें बलिदान आमकां खरेंच जेजूच्या खुर्साचेर घडलेलें बलिदान म्हूण आमी सोत मानता. भाग्योन थॉमस अक्विनस, पवित्र सभेचो एक डॉक्टर आनीक बरयणार, तो असो एक प्रश्न करता. जेजून जेन्ना मिसाचें बलिदान स्थापलें तेन्ना जेजूचो आवंडो कितें आसलो काय, जेजूच्या मनान कितें आसलें काय. आनी नियाड करून तो म्हणटा पयले सुवातेर, जेजून मिसाचें बलिदान स्थापलें आमी सदांच ताचो उगडास करूं, सो दॅट वी मे रिमेंबर हीम डेयली. त्या पासत जेजून ह्या मिसाचें बलिदान स्थापलें. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां इस्रायल पोरजां कशे भाशेन पास्क परब समारंभतालीं. पयले तांच्या जिवितान पास्क घडलें तेच भाशेन पिळगेचे पिळगे सगळीं ती पास्क जेवण समारंभीत आयलीं. इट वॉज नॉट अ रिकलेक्शन ऑफ द पास्ट, दे वर डुईंग इट एज इफ दे वर पार्टिसिपेटींग इन द प्रेजंट. आतांच आमच्याय जिवितांत तें पास्क घडटा अशेंच ती समजतालीं. आनी जितले फावटी आमी मिसाचें बलिदान समारंभता हाच्या दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलां जेजून उंडो घेतलो आनी पात्र घेतलें आनीक म्हणलें ह्या म्हज्या उगडासाक करात. तितले फावटी आमी मिसाचें बलिदान समारंभता आमी उगडास करता. कसलो उगडास करता? त्याच खुर्साचो. ह्याच खुर्साचेर जेजून आमचे पासत सोडवण फावो केली. जशें पयल्या पास्कान इस्रायल परजेक सोडवण फावो जाली, मेंढऱ्याच्या रोगतान जी दारां खुणायलोली ती सुटका फावो जाली, तांकां सुटका फावो जाली. आयज आमकां तोच जेजू देवाचो मेंढरो सुटका फावो करता. तेंच आमी दर एका मिसांत आमी समारंभता. दुसरे सुवातेर भाग्योन थॉमस आक्विन म्हणटा जेजून मिसाचें बलिदान स्थापलें आमचे सवे एक मोगाचो संबंद जोडूंक. आनी जेन्ना जेजू निमाण्या जेवणार बसता, आमी द लास्ट सापर घडे पिक्चर पडलेलां आसतलें आनी ह्या पयलीं आमी वाचता जाल्यार आमकां मेळटा जेजूचे खुशीक एक ताजो शीस आसलो बसून. ताचें नांव कितें तें आमकां खबर ना, पूण ताजी अस्मिताय ऑर आयडेंटिटी जेजू ताचो मोग कोत्तालो तो शीस जेजूक लागीं बसून आसलो. द डिसायपल दॅट जिजस लव्ड. हो शीस कोणूय जावंक शकता. तो शीस हांव आनीक तूं, कित्याक जेजू आमचो सगल्यांचोच मोग करता. त्या पासत मोगाच्या इश्टानो, जेजू ज्या शिसाक लागीं आसलो तो जेजूच्या गोपांत आसलो. आमी वाचलें जाल्यार आमकां हें उतर मेवता, ही वॉज इन द बुजम ऑफ जिजस. जेजूच्या गोपांत आसलो. आमी गोपांत कोणाक घेता? कोणाक गोपांत आमी दवरता? कोणी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक दवरतात, तांची आपुरबाय करतात आनी मोग करतात. त्या पासत कोणी गो बायलां एकामेकाक आपल्या गोपांत दवरता. केन्ना झगडीं जातात तेन्ना वी ट्राय टू मेंड इट, एकामेकाक वेंग मारून गोपांत धरून. हो शीस जेजूच्या गोपांत आसलो. जोवांचें पुस्तक आमी वाचलें जाल्यार चॅप्टर 1 वर्स 18 आमकां मेवता, नो वन हॅज एवर सीन गॉड. देवाक कोणेंच पळोवंक ना. इट इज ओन्ली गॉड द सन हू हॅज सीन द फादर, हू इज इन द बुजम ऑफ द फादर अँड ही हॅज मेड हीम नोन टू अस. देवाक कोणेंच पळोवंक ना, फकत ताच्या एकल्याच पुतान ताका पळयला. हो पूत जो आपल्या बापाच्या गोपांत आसा आनी तो आमकां ताची वळख दिता. जेजूची वळख आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय जाल्यार आमी देवाच्या जेजूच्या गोपांत आसूंक जाय. जे भाशेन जेजू आपल्या बापाच्या गोपांत आसलो आनी जेजू जो मोग कोत्तालो तो शीस जेजूच्या गोपांत आसलो,
तेच भाशेन आमी जेजूच्या गोपांत आसूंक जाय आसां, कित्याक जेजू आमचोय सगल्यांचो मोग करता. जितले पावटी मिसाचें बलिदान आमी समोर रमता, जेजू आमच्या काळजान येता, तितलेय पावटी आमी जेजूच्या गोपांत आसता. हें घट मनान आमी दवरूंक जाय. तिसरे सुवातेर भाग्योन तोमास आखीन म्हणटा, जेजून मिसाचें बलिदान स्थापलें, आमी पुनर्जिवंतपणाची भागीदारां जावंक. जेजू जुवांच्या पुस्तकांत म्हणटा, हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो उंडो, जो कोण हें मांस खाता तो सासणाक मरचो ना, पूण सासणाक जिवीत जोडटलो. आनी जायत्या सांता भक्तांनी मोगाच्या इश्टान आमकां बरोवन दवरलां कशे भाशेन मिसाचें बलिदान आमकां स्वर्गाचे वाटेक चलोवन व्हरता. भाग्योन कार्लो आकुतीस, एक तरणाटो, हालींच्या दिसांनी ताका सांत म्हणून परगुटला. तो म्हणटालो, द युकरिस्ट इज अ हायवे टू हेवन. जितले पावटी जेजूक आमच्या काळजांत आमी घेता, इट इज अ हायवे, आमचो रस्तो स्वर्गार वचोंक. भाग्योन जेरो मोशे म्हणटालो, मिसाचें बलिदानांत जेजूक शेवूंक आमी केन्नाच फाटीं रावंक फावना. तो एक उदाहरण आमकां दिता आनीक म्हणटा, जेन्ना जेजून 5,000 लोकांक 5 उंडे आनी 2 मासड्यो घेवन तांचें पोट मारलें. कित्याक म्हणून? कित्याक रस्त्यान वेता आसतना ती घोडे सकयल पडना जावं. तेच भाशेन तो म्हणटा, आमचे ओत्मीक जिवितांत आमी सकला पडना जावं आनी रस्तो चुकोना जावंक मिसाचें बलिदान आमकां खूब गरजेचें. हे वस्तू मोगाच्या इश्टानो, जेजूचो आवंडो जालो मिसाचें बलिदान घडोवन हाडूंक. आनी हें मिसाचें बलिदान आमकां समोर उमता तो यादनीक. एक पाद्री आनी एका पाद्रीची आमच्या आत्मीक जिवितांत खूब गरज. घडये वर्साच्या वर्सा आपोण्याचो दीस आमी समोर उमता तेन्ना आमी आयकता कशे भाशेन आपोणे कमी जाल्यान. पयरूच कोणाक हांव सांगतालो, इस्कॉलान टिचरी शिकयतात त्यो बागी एक क्लासीन घडये तुमकां 40 भुरगीं तरी मेवतात शिकोवंक. हांव सेमिनारीन शिकयता, म्हाका आसात फकत 4 भुरगे शिकोवंक. 4 जाणांक शिकोवंक यू नीड अ लॉट ऑफ मोटिवेशन. एकलो घडये जॅम काडटा, दुसरो आनी कितें चिंतता, तांकां शिकोवंक खूब त्रास पडटात. बिकॉज वोकेशन लेस. यादनिकी जिविताक आपोणी येवंक खूब गरजेचें. आनी ह्या वेळार आपोणी येतली जाल्यार आमच्या घोराब्यांनी ती उत्पन्न जातात. घोराब्यांनी यादनिकां विशीं बरें आमी उलोवंक जाय. यादनिकाचें वायट आसा जाल्यार लेट अस करेक्ट देम, टेल देम समथींग. तांचें वायट उलोवन नांव पिड्यार केल्या शिवाय केलेल्या बगर तांचे लागीं आमी उलोवया. कित्याक सगळे मनीस चुकतात. जेजून पेद्रूक म्हणलें, पेद्रू, हांवें तुजे पासत मागणें केलां, तुज्या भावार्थांत तूं हालो ना जावं. आमचो पयलो पाप सायबा पासत जेजून खूद ताणें ताचे पासत मागणें केलें जाल्यार आमच्या यादनिका पासत तुमी मागोवंक खूब गरजेचें. मानून घेवंक गरजेचें, आमी घडये चुकता आनी चुकीक बोगसणें दिवंक खूब गरजेचें. आनी चवथ्या निमाणो घोट आमी समोर उमता तें म्हणल्यार सेवा चाकरी. आमी वर्साच्या वर्सा आयकता कशें जेजून गुरू आनी सोमी जावन आपल्या शिसांचे पांय धुले. द टास्क वीच वॉज रिजर्वड फॉर द लिस्ट ऑफ द स्लेव्स. जुद्या लोकांचे देर वॉज अ क्लास ऑफ स्लेव्स, फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास, थर्ड क्लास ऑफ स्लेव्स इट सेल्फ. एक जुद्यो चाकोर आसलो जाल्यार तो केन्नाच पांय धुवन आसलो. इट वॉज ऑलवेज अ फॉरेनर हू वॉज अ स्लेव वूड वॉश द फीट ऑफ द गेस्ट. कोणूय भायलो मनीस वा भायलो चाकोर आसा फकत तोच धुतालो. द लिस्ट ऑफ द स्लेव. जेजू हो वावर आपण करता. आनीक फुलटन शीन आमकां बरोवन म्हणटा, नोबडी वॉन्ट्स टू बँड देयर हेड. कोणाकूच आमकां मान भागोवंक नाका. कित्याक मान भागयल्यार आमकां दिसता एक उणेपण, पूण जेजू गुरू आनी सोमी जावनूय आपली मान भागयता आनी तेंच तो आमकांय शिकयता. जायते पावटी घडये मान भागोवची पडटली. टू ब्रिंग द चेस्ट आवट, एक छाती फुलोवंक खूब सोंपें, पूण मान भागोवंक खूब आगवाड. मान भागोवन दुसऱ्यांची सेवा करूंक आमकां आयज जेजू आपयता आनी शिकयता. भाग्योन कार्लो आकोतीस ताच्या जिवितांतली असली एक घडणी आसा. ताचो एक हेल्पर आसलो. ताची आवय बापूय फायनान्शियल एसिस्टंट्स आसलीं आनी ती चडशीं भायर आसतालीं, ताच्या सांगाताक आसोच नासलीं.
सो ताका एक हेल्पर आसलो तो इंडियन हिंदू ब्राह्मीण, ताचें नांव रमेश. आनी रमेश ह्या भुरग्याक घेवन भोंवतालो तेन्ना तो म्हणटा, काल्लो आकुतीस इगोज दिसती पडली जाल्यार कार थांबय म्हणटालो, लेट अस वेट. धांवन युकरिस्टीक चॅपलान वेतालो आनीक भोक्तीपणी मागणें करतालो. आनी हो हिंदू भाव ताका पडयतालो. कांय बरे भोक्तीन तो आपले मागणें करतालो. रस्त्या वेल्यान वेता आसतना कोणूय गरीब दिसती पडलो जाल्यार ताच्या आवय बापायन ताका पॉकेट मनी दिलोले. ते पॉकेट मनी आपल्याचेर न्हय पूण तांचेर स्पेंड करून तांकां बरेंपण दिवन तांचे लागीं कोट ना जाल्यार एक कोट आपूण तांकां घेवन हाडून तांकां दितालो. जेवण ना जाल्यार आपूण जेवण घेवन हाडून तांकां दितालो. आनी हें ताचें जिवीत रमेश पळयता. आनी रमेश म्हणटा, आय वॉन्ट टू फॉलो द सेम जिजस दॅट यू आर फॉलोईंग. जे जेजूक तूं पाटलाव करता ताचो म्हाकाय पाटलाव करूंक जाय. आनीक काल्लो आकोतीस आपली जी गिन्यान आसलें कितें कॅटिकिजम आपूण जाणा आसलो तोच कॅटिकिजम दोतोन रमेशाक शिकयता. आनीक रमेश एक क्रिस्तांव जावंक पावता. ज्या मिसाच्या बलिदानान ताणें अनुभवलें तेंच सेवे चाकरेंतल्यान ताणें दुसऱ्यांक दाखयलें आनीक आपल्या जिविता वरवीं जेजूक दुसऱ्यांक जोडून घेतलें. आयचो दीस खुशालकायेचो दीस, पवित्र दीस. मिसाचें बलिदान आमी स्थापलें तो दीस समोर उरता. तो जितले फावटी मिसाक येतात एकूच मोगाच्या इश्टान उगडास दवरुया निमाणें. हू इनवायट्स अस? ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां कोण इन्विटेशन दिता? जेजू म्हणटा, तुमच्या सांगाता हें पास्क जेवण जेवंक हांव ओतरेकून ओतरेकलो. मिसाचें बलिदान तर एक पास्क जेवण जाल्यार जेजू आमकां आपयता. ही गिव्स इज द इन्विटेशन. तो आमकां आपयता आनी कोणूच न्हय. तो आमकां आपयता जाल्यार लेट अस नॉट पूट असायड दीस इन्विटेशन. जायते फावटी घडये आमकां वाज येता. वी आर लेझी टू एक्सेप्ट दीस इन्विटेशन एंड कम टू सेलिब्रेट दीस मास. जायते फावटी घडये आमकां घडटा आसतलें. इफ जीजस हॅज इनवायटेड सच अ हाय पर्सन, आमकां कोणें इन्विटेशन दिलें जाल्यार आमी तें पयस काडिना पूण टायम काडून फुकसांक आमी वेता. तेच भाशेन लेट अस मेक टायम टू कम एंड सेलिब्रेट अलॉंग वीथ जीजस. आनी कांय समोर रमता आसतना सदांच बऱ्या मनान बऱ्या काळजान मिसाचें बलिदान समोर रमूंक आमच्या यादनिका पासत सदांच आमी मागूंक आनीक आमच्या सेवेक चाकरेंतल्यान मिसाचें बलिदान दिश्टी पडूंक आमकां सगल्यांक कृपा आनीक बळ मागून घेवया. बाबा भणीनो, देवाक आर्गां. आपल्या मोगान देवान आमकां आपलो पूत दिलो. ह्या पुतान आमकां सदांच देवाक आमच्या मदें धरूंक आनी आमी वाडोवन वचूंक मोगान आनी देवाच्या बोबार्थान मिसाची भेट दिली. आनी जें कितें देव कोत्ता, देवाचें कार्य, तें कार्य आमकां दिलां एकामेकाची सेवा करूंक. संस्कार आमकां आदार दितात, घटाय दितात, पूण मागणीय बीन आमकां चड चड गरजेची उबी रावून आमी आख्खे पवित्र सभेच्या नांवान मागणी आमची देवा मुखार उबारुया. निमाण्या जेवणा वेळार जेजून आपल्या आपोस्लांचे पांय धुलेत आनी तांकां आज्ञा दिली, हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवूंक जाय. जरूय ही आज्ञा दर एका क्रिस्ती भावात्याक लागू जाता, तरूय एक मुणयारी याज्ञिकाक ती ओदीक लागू जाता. कित्याक एक मुणयारी याज्ञीक कसो आनी एक गवळी कसो ताणें आपले पोरचेची सेवा करूंक गरज. हेच खुणावंक विचून काडलोल्या प्रतिनिधीचे पांये आमचे पाद्री आतां धुतेले. शिताबेन हे रितींत आमी वांटो घेवया. Jesus, tuझ्याच प्रीती
प्रीतीमो करतातो सगळेच विसरता दुसऱ्याक वायट जाल्यार न्हय पूण स्वता जिखल्यार खुशाल जाता Jesu, तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उरपाय. Jesu, तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उरपाय. प्रीती मोगता तो सगळे सोंसता सगळे सोड मारता सगळ्याचेर विस्वास ठेवता सगळे तिनान भोगता. प्रीती मोगदीच सोंपना Pavagani porvaso soptos Sasna cha sasna Priti muktok dolo Jesu, तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उरपाय. Jesu, तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उरपाय. प्रीती मोगासा तोय म्हाक मेळपोवोसा. प्रीती मोगासा तोय दया मोसा. प्रीती मोगासा तोय कसलीच नाटकाय ना दोंगेपण ना गर्वूय ना आशा बी ना. Jesu, तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उरपाय.
आमी उबी रावया आनी आमच्यो गरजो सरस्परा देवा मुखार जेजू उद्देशीं उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी आपले कार्य आपल्या फिरगोस्कारा सोवे पाळटना मिसाची समोरोमणी खोरे भोक्तीन करूंक फावो ती तयारी केल्यार पुरो म्हूण आनी आपले पोरजे सोवे मोगाल सेवेचे गोवाय जावंक ते वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक आदी बाबा. आमच्या राजनिती आनी सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती भावत्यांनी आपलो भावाट उक्तेपणी आनी भिरांत नासतना समोरंबूंक आनी जिवंक आनी ह्या वरवीं भारतीय संविधाना पोरमणे सगळ्या धर्मांक एके तोरेन सत्य फावो करूंक ते वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक आदी बाबा. आमी मिसाचे समोरमणेन उमेदीन आनी सहभागेलीपणान वांटो घेवंक आनी परम संस्कारान शेवलेल्या जेजूच्या बोलान आनी शक्तेन आमच्या भावा भयणीची आमी सेवा करूंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक आदी बाबा. मुणयारी याज्ञिकपणांक आपोवणी उत्पन्न जावंक आमचे गोराबे देवाच्या आसण्याचे गोराबे जावंक आनी आमच्या मुणयारी याज्ञिकाचे जिवीत आमच्या तरणाट्यांक आपले आपोवणे वळखून घेवंक आदाराचे जावंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या व्हडा मोगान आमच्या मागण्यांक आदी बाबा. बाबडीनो आमच्या काळजांतले उद्गार देवा मुखार घालुया. आमच्या जणकल्याच्या कुटुंबाकूय देवाक उबारुया. आमचे फिरगिजेचो एक एक सांदो पोत्तून आमी देवाक उबारुया. आयची मिसाची भेट भेटयता आल्बर्ट डिसूजा आनी फामील त्या कुटुंबा पासत हेर साबार गरजेवंत कुटुंबा पासत आमच्या मेलेल्यांक पातकांचें भोगसणें आनी स्वर्ग. आमच्या देशान क्रिस्ती धर्माक मान आनीक बराबर सत्य. आमच्या सरपंच आनी पंचायतीचेर आमच्या गोंयच्या सरकाराचेर आमच्या राष्ट्राच्या सरकाराचेर प्रायम मिनिस्टर मोदी आनी प्रेजिडेंट तशेंच संवसाराच्या राष्ट्रांक जे झुजां चलतात तांच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. खेरीत तुमच्या फिरगोजेन वावुरलेल्या सगळ्या याज्ञिकां पासत मागात. सिस्टरी पासतूय मागात. आनीक याज्ञिकांक सपोर्ट दितले तुमीच विचून काडलेले फुडारी आसात तांचे पासत मागात. तर एकवटा पासत मागुया आमच्या फिरगोजेन. बाबार्ताची वाडी पासत मागुया. आमच्या तरणाट्यां पासत आमच्या भुरग्यां पासत दोतोनीच्या वावरा पासत तरणाट्यांच्या वावरा पासत वेगवेगळी संघटना आहात त्या संघटनाच्या फुडाऱ्यां पासत आनी त्या वांगड्यां पासत मागुया. बापा तुका दिन वाचता तुज्या मोगा पासत आमी जण एकलीं आनीक एकठांय करून एक समुदाय कशे वेगवेगळे ह्या फिरगोजीचे तुज्या मोगाचे रूपकार संवसाराक जावंक आमकां फावो कर आनी दर एका पवित्र मिसा भेटे वरवीं आमकां पवित्र कर दुनिया. ते आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.
म्हज्या भयणा बाबानो, हें म्हजें तुमचें बलिदान सर्गीच्या देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा जितले पावटी ह्या बलीचो उगडास संभ्रमताव तितले पावटी आमचे सोडवणीचो वावर तूं सुपूर्णायेक पावयताय. देखून ह्या गुटांनी फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मे म्हणून आमी मागताव. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोसलाय आनी आमचो सोडवणदार आनी तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं तो मनीस जालो आनीक आंकवारी ताण जल्मलो. आपले हात विस्तारून आनी कुश्टां मरणाचेर जैत व्हरून ताणें तुजी खुशी पाडली आनी तुका एक पवित्र पोरजा जोडून घेतली. अशें ताणें मरणाचेर जैत व्हेलें आनी पुनर्जीवनपण उगडापें केलें. देखून देवदूतां आनी समेज सांतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एका ताळ्यान आमी गायतांव. देखून तुका भोव दयाळ बापा, सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं आमी खालतेपणी मागतांव आनी विनोती कोत्तांव. ही दानां, हे भेटवण्यो, ही पवित्र आनी कोताबीण बलिदानां तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. पयले सुवातेर तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती तुका भेटयतांव. तूं ती आख्खे पृथ्वीचेर राग चलय आनी शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी तुज्या सेवका लियो आमच्या बागीन बापाक, कार्डिनल फेरा आनी सिमा आमच्या गोवळी बापा आनी तशेंच धर्मदुतांनी परगटलेलो खरो कातोलीक बाबार्थ सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या सोमेस्तां सांगाताक आमी ती भेटयतांव. सरेस्परा तुज्या सेवकां हांगा हाजीर जाल्ल्यांचो उगडास कर. हांगासर एकठांय जालेल्या सोमेस्तांची दया कर. आमचो भावार्थ आनी भक्ती तूं वळखताय. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर हें वाखाणणेचें बलिदान आमी भेटयतांव. आपल्या ओतम्याचे सोडवणे पासत आपली सवस्ती आनी सुरक्षा उंतरेकून तुका सासणांच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा ही भेटवणी समर्पितांव. आख्खे पवित्र सभेच्या एकवटान आमी आयज आमचो सुमी जेजू क्रिस्त आमचे परस पासत पराधीन जालो तो भोव पवित्र दीस समर्पितांव आनी तेच देवाचे आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताचे सदांच आंकवार मायेक आमी भक्तीन वन दितांव. तेच परी तिच्या पोतीक जुजेक तशेंच बागेन पेद्रो आनी पावलो, आंद्रे, जाकोब, जुआंव, थॉमस, जाकोब, फिलीप, बार्तोलोमेव, माथ्यो, सिमांव, थादेव, लेन, क्लॅमेंत, सिस्त, कॉर्नेल, सिप्रियान, लॉरेन्स, क्रिस्गॉन, जुआंव,
आनी पावलो कॉस्मस आनी दामियान ह्या तुज्या धर्मदुतांक आनी रोगसाक्षांक आनी सोमेस तुज्या संतां भक्तांक आमी वंदिता. तांचे पुण्य आनी मागण्यांतल्या धर्मान तूं आमकां सदांच राखताय आनी आदार दी. देखून बापा तुज्या सेवकाची आनी तुज्या कुटुंबाची भेटवणी दयेन मानून घे आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान आपले कुडीचें आनी रोगताचें बलिदान आपल्या सिसांनी तें भेटोवंक तांकां दिलें त्या दिसाच्या उगडासाक ती आमी तुका समर्पिता. हे आमचें जिवितान तुजे शांतीन आमकां चलय आनी सासणाचे कास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विचून काडलेल्या हिंडान दयेन आमकां लेखून घे. देखून सर्वेस्परा दयेन ह्या दानाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती ओपून घे आनी स्विकार कर. तें तुका खरेपणी आमी ओत्मीक आनीक मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या भोव मोगाळ पुताच्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आनी आमचे आनी समेस्त मनशांचे सोडवणे पासत कोश्ट मरण संशय आदल्या दिसाक म्हणजे आयच्या दिसाक ताणें आपलें पवित्र आनी वंदिवंत हातांनी उंडो घेतलो. तुका आपल्या सोर पदवेदार बापाक सर्गाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. ताणें आपल्या पवित्र आनी वंदिवंत हातांनी ही ओमोली काल्स घेतली आनी तुका दिन वाचलो आनी ती आपल्या सिसांक दिली म्हणून. तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो घोट. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोरावरवी तुवें आमची सोडवण केली आमची काकूट कर. देखून सर्वेस्परा आमी तुजे सेवक आनी तुजी परजा तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र कोश्टा मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो वैभवी स्वर्ग प्रवेशाचो भक्तीपणी उडास करता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली ही निर्मळ बोली ही पवित्र बोली ही कोतावीण बोली हो सासणाचो जिविताचो पवित्र उंडो आनी ही सासणाचे सोडवणीची काल्स तुजे अनंत बरीत मोहिमेक आमी समर्पिता. ह्या दानाचेर तुजी शांत आनी दयाळ दिश्ट घाल म्हणून आमी मागता. जशें तुज्या नितीवंत सेवका आबेलाची देणी आमी भावार्थाच्या बापा अब्रामाचें बलिदान आनी तुज्या श्रेश्ठ याज्ञिकी मेल्किजेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली तशें हें पवित्र बलिदान कोतावीण बोली तूं स्विकार कर आनीक मानून घे. सोर पदवीदार देवा आमी तुज्या लागीं नम्रतायेन मागता. तुजो देवदूत हें बलिदान तूं आसाय ते भोव वर्ते वेदीर व्हरूंक निर्मी आनी अशें हे वेदी वेली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत शेवतेल्यांक आमकां समेस्तांक सुबा सर्गीचे आशिर्वादान आनी कृपेन भर. सर्वेस्परा आमकांय तुज्या पातकी सेवकांक तुजे अगणीत काकुतीचेर विस्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवंक नाका पूण आमची पातकां बोगोस आनी जुआंव इस्तेव माथियोस बार्नबास
ह्या तुज्या दोन दुतांच्या आनी रॉक संस्थांच्या आनी समेस्त भक्तांच्या एकचारांत दोयन आमकां घे म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाताक आनीक ताच्या थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान देवा सुर पदवेदार बापाक सर्मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनांक. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी शब्दाच्या आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणून आमच्या पवित्र कुमन्यावाची तयारी करुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा देवा, सोर वायटांतली आमकां निबार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सवेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तूंच तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. शांती तुमकां. बाबडीनो हो जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती.
जो आपल्याकूच आमकां भेटयता, आमकां आपल्या आज्ञा प्रमाणे जिविताचीं पावलां मारूंक आमकां घोटाय दिता, कृपा दिता, आशिर्वाद दिता, नव्या जिवान आनी बळान आमकां बुदता. पवित्र आत्म्याचें आंजबडव्याचें जेवण हें पवित्र आत्म्या उद्देशीन देवान आमकां फावो केलां. ह्या जेजूक शेवतेली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली.
प्रार्थूया. सूर पदवीदार देवा, जे पोरी या जिवितान तुझ्या पुताच्या निमाण्या जेवणान वांटो घेवन नव्या जिवान आमी भरता, तेच पोरी सासनीक जेवणान आमी दादोशी जावन म्हणून मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं.
Mucha soyma Ay gloria Devacha